आज आमचो बिरेस्तार शिवराक दीस. एक एक्झिबिशनाच्या नावे थोड्यो वडयो हाडिल्ल्यो. म्हणून करया म्हणलें वडयाचें आम किंवा वडयाचो रोस. एक मिक्सरान इल्ली सोय, हळदी पिठो, मिरयां, आमटाण आनी मिरसांगो घाल्यो, इल्लेशें उदक घालें आनी बरें बारीक वांटून घेतलें. वडयो म्हणल्यार कुवाळ्याचे फ्रायम्स. हो रोस सामको टेस्टी जाता. एक कायलीन इल्लें तेल घालें आनी वडयो बऱ्यो करून तळून घेतल्यो. तळून जातकच वडयो सायडीन काडून दवरल्यो. आतां त्याच कायलीन इल्लीशी सासवां आनी हिंग घालो. सासवां बरी फडफडटकच तातूंत मिक्सरान वांटप रकयलें. मिक्सरान इल्लें उदक घालें आनी उरिल्लें वांटप काडलें. तें कायलीन घालून मिक्स केलें. चवी पुरतें मीठ घालें आनी बरें करून चाळून घेतलें. तळिल्ल्यो वडयो घाल्यो आनी मिक्स केलें. थोडे लोक ह्या रोसान इल्लीशी साखर घालतात, पूण हांवें आनी एक्स्ट्रा साखर घालूंक ना. तुमकां जाय जाल्यार तुमी घाल्यार जाता. रोसाक बरो खतखतो येतकच गॅस बंद केलो. शीत आनी बटाट्या फोडी बरोबर सर्व केलो. पयलो हो रोस करपाक कितलो इझी तो? तुम्ही बी ही रेसिपी ट्राय करात आणि आवडली जाल्यार हो व्हिडिओ लाईक करात आणि माझं YouTube चॅनल सबस्क्राईब करात.